A viral video claiming to show a parasailing accident in Goa has been found to be misleading. While concerns over safety lapses in adventure sports remain valid, the incident shown in the video did not occur in Goa. According to ground report by Ingwa news reporter Sai Prasad, the parasailing accident actually took place at Chivla and not in Goa as widely circulated on social media. The report highlighted the importance of authentic and accurate journalism amid the spread of misinformation online. Ingwa News appealed to viewers to verify facts before sharing viral content that could create unnecessary panic or damage Goa's tourism image. नमस्कार, हांव साई प्रसाद कुबडे परत एकदा तुमच्या समोर येयला. अपडेट आजची अशी आसा की एक व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर व काही न्यूज चॅनलाचेर व्हायरल जाता. हो व्हिडिओ तुम्ही सगळ्यांनीच पळयलाच आसतलो. आता हो व्हिडिओ म्हटल्यार की एक ट्युरिस्ट चेडू पॅराग्लायडिंग करताले बिचाचेर आणि पॅराग्लायडिंग करता करता ते बिचार सकला देंवले दर्यान देंवताना ती दोरी जी आसा ही त्याच्या गळ्याक शिरकाली आणि ते दर्यान सकला देंवताले, ते हातपाय मारताले. हो व्हिडिओ तुम्ही सगळीकडे पळयलाच आसतलो. हो व्हिडिओ जेन्ना सगळीकडे व्हायरल जालो तेन्ना अशें कळून येयलें की हो व्हिडिओ जो आसा हो गोंयच्या खंयच्या तरी एका बिचाचेर ही घटना घडली अशें खंय ना खंय दिसून येयलें. आमकांय पयलीं अशेंच दिसलें की हो व्हिडिओ जो आसा हो गोंयच्या खंयच्या तरी एका बिचा वयलो आसा. पूण जेन्ना बारीकसाण लक्ष मारलो आनी तो परिसर जो आसा हो बॅकग्रावंड सगळो पळयलो तेन्ना आमच्या लक्षात येयलें की हो व्हिडिओ जो आसा हो गोंयच्या खंयच्याच बिचा वयलो न्हू, तर हो व्हिडिओ आसा महाराष्ट्रान एका बिचा वयलो. कित्याक हांव तुमकां सांगता, जेन्ना पॅराग्लायडिंग करताना जेन्ना ती वॉटर स्पोर्ट बोट जी आसा जेन्ना रायडिंग करताली त्या वॉटर स्पोर्ट बोटीचेर मराठीन बरयलेलें आसा चिवला म्हणून आनी तेच्या सायडीक बरयला पर्यटक सेवा म्हणून. तेन्नाच आमच्या लक्षात येयलें की हो चिवला जो गांव आसा पळय हो गोंयान खंयसरूच ना, तर हो आसा महाराष्ट्रान मालवण बिचा वयलो. आणि हो व्हिडिओ जो सगळीकडे व्हायरल जाता हो मालवण बिचा वयलो हो व्हिडिओ आसा हो सगळीकडे व्हायरल जाता. आता सेफ्टी बद्दल पळयत जाल्यार सेफ्टी प्रिकॉशन घेवपाची अत्यंत गरज आसा. सरकारान अशा गोष्टीचेर लक्ष मारपाचो गरज आसा. कित्याक हांव तुमकां सांगता, हालींच आमी गोंयान सुद्दां पळयला बागा बिचाचेर अशीच एक घटना घडली. ही घटना म्हटल्यार एक ट्युरिस्ट जेन्ना पॅराग्लायडिंग करतालो बागा बिचाचेर तेन्ना पॅराग्लायडिंग करता करता ती दोरी आसा पळय ती तुटली आणि दोरी तुटल्या कारणान तो ट्युरिस्ट सकला दर्यान देंवलो. तो खंय ना खंय ताचो जीव वाचलो. तेका जे लायफ गार्ड आसले बोटी वयले जे स्टाफ आसलो तेंच्यांनी सोमतीच उडकी मारली दर्यान आणि तेका वाचयलो. हो व्हिडिओ तुम्ही सगळ्यांनी पळयलाच आसतलो. सो अश्यो घटना वारंवार बिचांचेर घडटात, गोंयान घडटात, महाराष्ट्रानूय घडटात. पूण केन्ना लक्षात येता जेन्ना अशे व्हिडिओ जेन्ना व्हायरल जाता पळय तेन्ना खंय ना खंय लक्षात येता की अशी घटना खंय ना खंय घडल्या म्हणून. सो अश्यो घडणूक खंयच घडोवंक फावना. ह्या कारणाक लागून सरकारान दखल घेवपाची गरज आसा, खंय ना खंय एक्शन घेवपाची गरज आसा. कित्याक ट्युरिस्टांची सेफ्टी बद्दल. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत रावत तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे.